अनमोड घाटांतल्यान सद्या अवजड वाहतूक आसा ती बंदी घातिल्ली आसा. त्या पार्श्वभुमीचेर रामनगर पुलीस स्थानकाचे पुलीस उपनिरीक्षक महंतेश नाईक यांच्या नेतृत्वा सकल रामनगर हांगासर गस्त घालून गोव्याचे दिशेन ज्यो कर्नाटकांतल्यान वाहनां वयतात, अवजड वाहनां वयतात, तांकां आडोवन तांकां दुसऱ्या मार्गान वचपाक सूचीत केले जातात आनी तेज्या खातीर थंय गस्त घातलेली आसात. मात्र आयज दुपारी थंय गस्त घातलेली आसतनाच बेळगांवसून गोव्याच्या दिशेन वचपा खातीर एक टाटा योद्धा हे वाहन येयल्लें. त्या वेळाचेर हे वाहन आडोवपाचो प्रयत्न जेन्ना पुलिसांनी केलो तेन्ना वाहन चालक आसा तेणी थंयसरल्यान गोव्याच्या दिशेन पळ काडपाचो प्रयत्न केलो. मात्र फुडें वचून पुलिसांनी हे वाहन आडवून तेंची चवकशी केली आसता त्या वाहनात गोमांस असल्याची म्हायती ह्या संशयितांनी तांकां दिली. त्या वेळाचेर पुलिसांनी त्या वाहनाची तपासणी केली आसता तेज्यात एकूण 1930 केजी गोमांस सापडले आसात. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी बेळगांवच्या चालक आनी क्लिनर एका अटक केल्ली आसात आनी हेजो मुख्य सूत्रधार आसात हो मोहनदास म्हणून तेजो शोध हो रामनगर पुलीस घेत आसात. एकूण हे जे मांस आसात हे मांस गोव्यात विक्री खातीर हे संशयित आसात ते व्हरपाक लागिल्ले अशी म्हायती तेंच्यांनी प्राथमीक चवकशीत दिल्ली आसात. ह्या संदर्भात पोलीस आसात ते फुडील चवकशी आनी तपासणी आसा ती करीत आसात. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे.